सगळ्या गोयकारांक नमस्कार. जय मा गंगे. 144 वर्षांनंतर आता या वर्षा 2025 साला हे पूर्ण जवळजवळ 2 महिने महापूर्ण कुंभ मेळा प्रयागराज उत्तर प्रदेश हांगा जालो चालू आसा आणि बऱ्यापैकी म्हाका दिसता सगळ्यांनी मौनी अमावास्येचे असो किंवा त्याच्या पयलींचे संक्रांतीचे स्नान झाले. आता या पुढे 3 स्नाना जी आसा ती बाकी आसा. आयज सनातन वैदिक धर्माचो जो दबदबो वाढला त्याचे साक्षात दर्शन तुमका प्रयागराज नक्की घडटले. थोडीशी 29 तारखेक मातशी वाईट बातमी येयली आणि आमकां दिसले की त्याचा परिणाम जो आसा तो कुंभमेळ्याचेर जातलो. पण ती खरीच दुःखद गोष्ट, वाईट गोष्ट. पण तरी सुद्धा आयज तुम्ही पळयले जाल्यार 4 आण्याचो सुद्धा फरक जो आसा तो ह्या कुंभमेळ्याचेर पडलेलो ना. इतके श्रद्धायुक्त अशा अंतःकरणान लोक जे आसा ते आयजूय थंय वयता. म्हाका दिसलेले की म्हाकाच आश्चर्य दिसले की इतके लोक कशे वचूं शकता. पण ही जी श्रद्धा लोकांच्या तकलेन इतकी वाढवडल्यानी आणि आमच्या पूर्वजांनी भरलेली आसा की हांव माझ्या मा गंगा, यमुना आणि सरस्वती यांच्या तीर्थार वचून आपूण माझ्या आवय बापाय खातीर, माझ्या वाडवडिलां खातीर आपूण थंय तर्पण करतले. आपूण थंय माझ्या भवितव्या खातीर प्रार्थना करतले आणि माझे सगळे जे पुण्यार्जन आसा ते हांव थंय स्नान करून करतले. अशी जी एक मनोभूमिका आमच्या वाडवडिलांनी पूर्वजांनी तयार केल्या तिचे खरेच व्हडले दर्शन जे आहा ते थंय घडटा. आणि हांव तुमकां सांगूंक सोदता फक्त जगभरातले लोक सगळे जे आहा पळय ते येयल्ले आसा थंय. कितें फक्त भारतातलेच लोक येवंक नासले. त्यामुळे वेगवेगळ्या देशातले बरे बरे मोठे मोठे लोक त्या देशातले जे प्रतिनिधी आसा ते थंय आसात. आणि म्हाका दिसता एक फार मोठी हिंदूंची सनातनीयांची जबाबदारी आसा की हे फुडले 3 जे स्नाना आसा ती जबाबदारीन पार पाडची. त्या खातीर लोकांक हांव सूचना करता की जशी सरकाराची जबाबदारी आसा तशी तुमची आमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा की हो महापूर्ण कुंभ जो आसा तो निर्विघ्नपणे सुव्यवस्थितपणे पार पाडचो. त्या खातीर तुम्ही सगळेजण मुद्दाम आपल्या श्रद्धायुक्त अंतःकरणात यथायोग्य पद्धतीन तुम्ही थंय स्नान करचे आणि आपले पुण्य जे आहे ते वाढवचे. त्याचप्रमाणे हे कुंभमेळा म्हणजे कितें तर हे समुद्र मंथन, विचारांचे मंथन, हे विचारांची देवाणघेवाण थंय चल्ल्या, शास्त्रार्थ चल्ल्यात थंय. तर बऱ्यापैकी संत जे असतात ते एकमेकांकडे वेगवेगळ्या ग्रंथांचेर चर्चा करतात, वेगवेगळ्या विषयांचेर चर्चा करतात. देशाच्या धर्माच्या वास्तव आत्ता सध्या प्रेझेंट जे करंट सिच्युएशन्स आहा तेंचेर सगळीकडे चर्चा चल्लेली आसा. हे सगळे कितें सांगता तर हे समुद्र मंथन चल्लेले आसा तितूनच्यान अमृत भायर सरतले. आणि अमृत म्हणजे एक देशाक आमच्या सशक्त करण्या खातीर, आमच्या या धर्मांक सबल करण्या खातीर. कित्याक सनातन धर्म जर समजा वयर सरलो, व्हडलो जालो, जग सुखी जातले ह्यात खंयच दुमत ना. आयज तीच भूमिका आमी सगळेजण पळयता. आमी निसर्गाचेर प्रेम करपाक जाय, आमी माणुसकीचेर प्रेम करपाक जाय आणि सगळ्यांनी एकमेकांक बऱ्यापैकी आधार दिवन हो देश व्हडलो करपा खातीरचो प्रयत्न जावपाक जाय. हो मेसेज हो या पूर्ण कुंभाच्या माध्यमातून सगळ्या संतांनी दिलो. म्हाकाय सुद्धा बऱ्यापैकी मोठमोठे 4 पिठांचे शंकराचार्य आमकां थंय मेळ्ळे, त्यांचे दर्शन घडले, त्यांचे विचार, त्यांच्या बरोबर देवाणघेवाण धर्माच्या बाबतीत झाली. सगळी बाकीची रामभद्राचार्य इत्यादी जे सगळी रामानंदी, रामानुज अशी जी सगळी जगद्गुरूंची पीठा त्यांचेही दर्शन घडले. त्यानंतर सगळे आखाडे 13 आखाडे आसा त्यांचेही सगळ्यांचे दर्शन घडले. आणि बऱ्यापैकी म्हाका दिसता गोंयांनी बऱ्यापैकी आमचे धर्म जो आसा तो सबल करण्या खातीर बरीचशी चर्चा जी आसा ती कुंभमेळ्याच्या माध्यमातून आम्ही प्रयागराज करू शकले. येत्या काळात आमच्या गोंया खातीर आमचो हो गोवा जो आसा तिचो कल्चर खऱ्या अर्थान लोकांपर्यंत पावोवपा खातीरचो प्रयत्न आम्ही थंय वचून केलो. आणि म्हाका दिसता त्याचे रिझल्ट जे आसा ते नक्की आमकां मेळटले. आणि आयज तुम्ही सगळेजण हांगा आमचे जितके गोंयकार थंय प्रयागराज गेल्ले त्यांचे स्वागत करपाक तुम्ही सगळेजण हांगा येयल्ले आसा. तुमकांय सगळ्यात मा गंगा सगळ्यांक सगळ्या प्रकारची तुमच्या भुरग्या बाळांक बरे आयुष्य आणि आरोग्य दिवचे आणि आमच्या गोंयकारांक आणि आमच्या सगळ्या गोंयच्या संस्कृतीक बरे दीस येवचे हेच मा गंगेकडे मागता. जय मा गंगे.